गोवा डेअरीचे शेतकार, व्यवस्थापकीय संचालक आणि सरकारी अधिकाऱ्यांमध्ये जाल्ल्या निमत्या चर्चे उपरांतूय दुधाच्या दरांच्या फेररचणेचो विषय अजून वादास पडून आसा आणि हो गोंधळ अजून सुटूंक ना. प्रमाणे आज आम्ही सकाळी साधारण 11 सुमार एमडीक मेळपाक गेले आणि एमडीक आमी सांगलें की ज्या प्रमाणे आमी हें दिल्लें त्या प्रमाणे आमकां केन्ना आमकां सपोर्ट कितें तें रिवायज प्रायस मेळटलो जो सरकारान प्रॉमीस केल्लो, मुख्यमंत्र्यान प्रॉमीस केल्लो गोवा डेअरीच्या थ्रू आमकां 6 रुपया गायच्या दुधाक आनी 10 रुपया म्हशीच्या दुधाक जी प्रायस रायज मेळटली आशिल्ली ती आतां 2 म्हयने जाले मेळूना. कित्याक मेळूना कोणाकच खबर ना, की खंय कोण रडटा कांय खबर ना, कोणाकच खबर ना. त्यामुळे दिवपाची कोण ऑथॉरिटी आशिल्ली, गव्हर्मेंट गोवा डेअरीक दितले आशिल्ले, गोवा डेअरी आमकां दितले आशिल्ले शेतकऱ्यांक. पण ती अजून घडूना म्हणून आमी ताचो जाप विचारपाक आज आयिल्ले, पण ताचो जाप दिवपाक कोणाकच खबर ना. एमडी थंय आसा, एमडी म्हणटा आपल्याक खबर ना. थंय 100 मिटराच्या अंतराचेर थंय एक डायरेक्टर डॉक्टर रामा परब बशिल्ले आसात. ते हांगा येवन थंय सांगपाची तांची तयारी ना कितें जालां आनी केन्ना मेळटली म्हणून. तो येवपाकच तयार ना. बाकीचे खंय आसा हे कोणाकच खबर ना. उरलेले 2 जाणचे मेंबर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटी आसा तांची ते खंय आसा हे कोणाक खबर ना. तो कमिटीचे मेंबर हांगा येना, गोवा डेअरीन येना. हरशीं येता, येवंक जाय तांणी. दे आर पेड फॉर इट. आज कित्याक ना खबर ना, ते कोणाकच खबर ना ते खंय आसा म्हणून. सो तुमकां उत्तर मेळपाना. आमी उत्तर मेळ्ळ्या शिवाय वचचे ना. इट इज एज सिंपल. आता तुमचे दर वाडयले पळय तुमकां हेजे मागीर रोखडेच गोवा डेअरीन आपले हेजे वाडयले पॅकेटाचे आपले वाडयले पण आमचे वाडोवना. हां तेच म्हणटा म्हणजे तेंच्यांनी घेतले म्हणटा वाडोवन पैसे, तांणी वाडोवन घेतले पण तुमकां अजून दिवना. आमी इतल्याच मागणी आसा, आमकां केन्ना पासून रेट आमचे रिवायज जातले हें एक तर सांग. आनी तुका जर सांगपाक येना जाल्यार ते दोगांकी आपय, म्हणजे हाजे कमिटीक आपय, मॅनेजमेंटाक आपय आनी तांचे कडल्यान आमकां सांगूंक जाय. आपल्याक कांयच खबर ना. ना पण हे रिटर्न तुमकां दिल्ले तेंच्यांनी वाडयतले बीन म्हणून रिटर्न तुमचे कडेन आसा. सीएमान सांगल्या नंतर आनी ताजे मिनिट्स ऑफ मिटींग म्हजे कडेन असल्या नंतर रिटर्न म्हणून कितें सीएमा कडेन रिटर्न मागतलो हांव. हां सीएमान स्वता सांगले. विश्वास ना म्हजो सीएमाचेर. हाजे पयलीं ताणें कांय कामां केल्या आमची, सदांच शब्द पाळ्ळा. त्यामुळे आता म्हाका दिसना ते रिटर्न मागपाचें करूंक जाय आशिल्लें म्हणून. पण मिनिट्स ऑफ मिटींग म्हजे कडेन आसा. पूण तेंच्यांनी आतां रेट वाडयली, 2 रुपये दुधाचे विकपा आसा तेंचे वाडयल्ले आसा. तुमचे 6 रुपये आनी 10 रुपये वाडोवना. सो आतां कितें फुडलें स्टँड? येस, आमी त्याच खातीर तर बसल्या न्ही. आमकां कित्या खातीर वाडयना तें कळना. कळ्ळ्या बगर वच्चा. हांगाच रावतले. हांगाच रावतले. कितले आहा शेतकार सगळे कितले येयले? साधारण 50 एक आसा. सो आनी तुमकां येवन जॉईन जावपाक शकता तर. जे आमी म्हणजे कितें आसा, शेतकऱ्याचो 3:30 जाली की दूध काडपाचो टायम तांकां खबर आसा तें. त्यामुळे तांची अपेक्षा आसा की 3 जाले 3:30 जाले की हळूहळू सगळे वतले म्हणून. आमी वचचे ना. पीसफुली आसतले सगळें एजुकेशन, पीसफुली आसतले. इन्स्टिट्यूट आमचो, गोवा डेअरी आमची शेतकऱ्यांची. त्यामुळे आमी आमच्या इन्स्टिट्यूशनाक कसोच हे येतले वतले. तो रामा आसा तो फाल्यां परवा वतलो. कदाचित आजच ताची परिस्थिती आसा. तो तोंड दाखोवपाक तयार ना आमकां. मोठो कल्प्रीट तो न मेळपाक म्हणून तो येना. तो फाल्यां परवा वतलो. इन्स्टिट्यूट आमचो, आमी तिका सांबाळटले. तो आयली शिवाय तुमी वयचे ना. आमकां कॉन्क्रीट डेट जाय. ह्या डेटी पासून आमकां ती आजच जाय अशें ना. 4 दीस फुडें गेल्यार जाता, पण आमकां कॉन्क्रीट डेट जाय. ह्या दिसा